Very happy and very confident that we have placed our faith in a right candidate. आमचो जो विश्वास आहा तो एक बरो मनशाच्या हितून आमी घातलेलो आसा आनी काँग्रेसीन आमचे विचार मांडल्या उपरांत एक बरो उमेदवार आमकां कॅप्टन विर्यातोच्या रुपान आमकां मेळ्ळा आनी जरूर जे आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता थिंगा आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. आमी सगळे कडेन उलयल्या आनी आमकां आश्वासन आसा आनी होप आसा की आमी जरूर विन जातले विथ व्हेरी बिग मार्जिन. इट इज नॉट दॅट we will win, but we will win with a margin. पार्लियामेंट मीटिंग झालं चार मुरमुगा वास्को दाबोले and कुठाले जिंकते आम्ही. BJP will lose on all the 4 seats. So in the past, the BJP was boasting that they will win all the 4 seats. Do you think it's not possible this time? I am going to challenge the Dabole by Mavan for him to win. There is what the top is. So we aren't talking. Sir, as of now, how is your canvassing going on? How is the response of the people, sir? See, response, people are upset. अच्छा दिन दे रहा है, अच्छा दिन आया नहीं मतलब लोग. उनके आपकी हमारा अभी पहले स्कीम का तो एक स्कीम परिकर स्कीम का ले स्कीम बंद ले स्कीम आत लोका दोन ऑफिसर पोजीशन. What is it? Sir, as of now, one of the Congress aspirant, Nandadeep Raut, has gone and joined hands with the BJP. Do you think that will affect the Congress in Vasco? Nanda is my friend, but I was the vote council. I was the vote. This is my vote, not Nanda's vote. Nanda my idea. Nanda don't election pidal. Top pidal, then bail pidal. This is babu pidal. This is my vote. Because I'm okay with your vote. It will not make any difference to the Congress. इलेक्शन येता कॅन्डिडेट येता आनी जस्ट प्रॉमिस करता आपण हे करतलो ते करतलो. I come from the armed forces. And if I say something, I have to live by that. आणि आम्ही बसन आमची फुल टीम आमच्या बरोबर एक्स सरपंच आसा, पंचीज आसा, जिल्हा परिषद मेंबर आसा, आम्ही सगळे बसले प्लस सिटिजन्स ऑफ दाबोली. आम्ही एक मिटींग घेतली. आम्ही पहिले कितें कितें प्रॉब्लेम आसा वी डिस्कस्ड विथ द काँग्रेस लिडरशीप. अशे प्रॉब्लेम आसा. वी वॉन्ट दिस टू बी रिलीज्ड एज अ विजन डॉक्युमेंट की आमकां सगळ्यांक खबर आसा काँग्रेस इज फॉर्मिंग द नेक्स्ट गव्हर्मेंट. सो तुमी आमकां आश्वेशन दिवपाक जाय बिकॉज दीस इज वॉट वी आर प्रॉमिसींग द पीपल. आनी जेन्ना तांणी पळयलें दे सेड येस प्लीज गो अहेड. आनी हें विजन डॉक्युमेंट जे आयज रिलीज जालां एट द हँड्स ऑफ श्री दिगंबर कामत हातून आमी बरयलां रिगार्डींग एम्प्लॉयमेंट फॉर द यूथ. दाबोलीच्या युथाक एम्प्लॉयमेंट. And this policy, if implemented, it is not only going to benefit the youth of Dabolim but youth of Goa. But our focus is on Dabolim. Second is, as Dabolim, आमकां उदकाचे problem जाल्ले आसा. Drinking water is not there, but same pipeline is giving drinking water to Vasco and Mormugaon and everywhere. But Dabolim पावतकूच कितें तरी problem जाता. आमी promise केला, this problem will be solved in no time. आयज बोगमाळो उदक ना, न्यू वाडे चिखले उदक ना. अर्देवार येता एक वर येता. नो, ड्रिंकिंग वॉटर इज द राईट, सगळ्यांचो हक्क हो. दिस वी विल इम्प्लिमेंट. तिसरें म्हळ्यार भुरग्यांक बरें एड्युकेशन जाय. एड्युकेशन करता, ग्रॅज्युएशन करता, आफ्टर दॅट वॉट वेर इज द एम्प्लॉयमेंट. वी हॅव टू हॅव स्कील डेव्हलपमेंट. तें आमी बरयल्लें आसा तातूंत. आमी जेन्ना वाडटाले तेन्ना आमचे कडेन ग्रावंड आशिल्ले, सादारण बांदलेले नाशिल्ले. आमी दोंगरार वेताले, शेतान वेताले, खेवताले. आयज तंदुरुस्त जाले. आय माय सेल्फ एम अ नॅशनल बॅडमिंटन प्लेयर. कित्याक आमच्या आवय बापायन एनकरेज केल्ले. आयज ग्रावंड ना भुरग्यांक. भुरगे खंय वेतले. आयज दाबोलेम खंयचो ग्रावंड आसा. आतां हो गोडावन ग्रावंड हो लोकांचो ग्रावंड आशिल्लो. तुका तर भुरग्यांक यूज करपाक जाय जाल्यार यू हॅव टू टेक परमिशन. ये क्या हो गया, किसका परमिशन, कोण ये की तुमी वचून परमिशन घेवंक जाय. हो ग्रावंड आशिल्लो आमच्या वडिलांनी भुरग्यांक. वी आर प्रॉमिसींग नॉट ओनली दीस ग्रावंड, द ग्रावंड इन बोगमाळो, द ग्रावंड इन दाबोलीम, ऑल दीस ग्रावंड्स विल बी डेव्हलप अँड विल बी अवेलेबल युथांक. युथांक जाय तशें खेळून तंदुरुस्त जाता. बिकॉज अ गुड बॉडी, अ गुड माइंड इज अ सॉर्ट ऑफ ग्रोथ फॉर एवरी यूथ, गर्ल और बॉय. जीतेगा भाई. बीजेपी पूरा 10 साल से देख रहे हैं, बोलता है करता है, गरीब मर रहे हैं. इसलिए हमको हमारा लोग क्या बोलता है, कांग्रेस पक्ष अच्छा है. अभी वापस कांग्रेस पक्ष आएगा. हमारा कैप्टन जी 1000 से लीड से आएगा. ये तो हमको कॉन्फिडेंट है. हम जीतेगा ही जीतेगा.